म्हादय न्हंयच्या काठार आसपी झाडांनी हांगासर परते एकदा चोरी जाल्लेली आसा आनी त्या शिवाय थंयसले जे बसवेश्वराचे स्थान आसा जे 1999 उपरांत हो वाठार म्हादय अभयारण्य जालो आनी ताच्या उपरांत मागीर हांगासर ही बसवेश्वराची जे थळ आसा ते विकसीत केले गेले आनी थंय दर वर्सा महाशिवरात्र भरताली। शेकड्यांनी भाविक जे आसा हे ह्या म्हादय न्हंयच्या काठाचेर येताले। त्या वाठारान जेन्ना हे थळ विकसीत जाले थंय मोठ्या प्रमाणात भाविक जे आसा ते येवपाक लागलेले आसा। पूण गेल्या वर्सा ह्या वाठारान बसवेश्वर, शिवलिंग, महिषासूर मर्दिनी अश्यो ज्यो देवदेवता आसा तेंच्यो फातराच्यो ज्यो मुर्त्यो आसल्यो त्यो कोणी तरी भंग केल्यो आनी ताच्या उपरांत ह्यो भंग जाल्ल्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो वाळपय पोलीस स्थानकान आपल्या ताब्यान घेतल्यो आनी ह्या सगळ्या गजालीक जबाबदार आसलेले त्या गुन्हेगारांक पोलिसांक आयज मेरेन सोदपाक यश येलें ना। आनी त्याच फाटभुंयेचेर अंदू हो महाशिवरात्रीचो उत्सव हांगा मनयलो गेलो आनी ताच्या उपरांत परते एकदा ह्या वाठारान खंडपेटी जी आसली ती कोणी तरी फोडलेली आसा। त्या शिवाय महाशिवरात्रे खातीर जे सामान वापरले वयताले तें सामान जे आसा ते अत्यस्त अवस्थेन उडयल्लेले आसा आनी एकंदर ह्या वाठारान आग घातलेली आसा आनी ह्या आगीक लागून ह्या वाठाराची जायती नासधूस जाल्लेली आसा। वन खात्यान ह्या संदर्भान जेन्ना तांकां खबर मेळ्ळी तेन्ना ताबडतोब येवन ही आग जी आसा ती आस्ता पोस मरे टायर झाल्या मरे मुझे भाषे हड्डे झाले इथे टायर चेंज कर मरे। योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी। अरे वाह! योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव। रानान पातळूंक जायना म्हणून यत्न केलो आनी तेचेर नियंत्रण प्रस्थापित केल्लेलें आसा। पूण पुराय वाठार जो आसा तो विद्रूप जाल्लो आसा। म्हादय अभयारण्याच्या ह्या वाठारान हे थळ जे आसा हे एक कळीचो मुद्दो जाल्लो आनी ह्या वाठारान व्हडा प्रमाणात लोक जे येवन एकंदर हो सैमीक अधिवास आसलो पट्टेरी वाघांचो त्या अधिवासाचेरच अतिक्रमण जाल्लेलें आसा। एकंदर ह्या घटनेक लागून परतून एकदा हो वाठार जो आसा तुम्ही पळयतात GNH।